बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो, तुमकां सगल्यांक ह्या शुभ वेळाक माई मोगाचो येवकार. आयज आमी केरीत भाशेन जेजू सांगाता वेळ सारूंक एकठांय जाल्या. व्हडा भोगतीन आनी मागण्याच्या मनान ह्यो थोड्यो घडयो सारूंक आमची काळजां मनां शांत करुया. जेजूक आमचे मदें येवकार दिवंक आमी गीत गावया. R31 साक्रामेंतान रावलोल्या. Sakramentant raulolea mogacha Jesu. Sakramentant raulolea mogacha Jesu. Ulpai amchi kalsa tujac mogan bogom ami tuka sasnacha sasna. Ulpai amchi kalsa tujac mogan bogom ami tuka sasnacha sasna. Mucha soiban ailolia devacha puta. Mucha soiban ailolia devacha puta. Bosoi anka tuja jeuna mesa zaucha ami kori devachi burgi. Bosoi anka tuja jeuna mesa zaucha ami kori devachi burgi. Pritome cer deulolea sorgicha udia. Pritome cer deulolea sorgicha udia.
दोनया देवा आयज आनीक एक पावट तुका अर्घ आनी मोहिमा दिवचे पासत आमी सोगली हांगासर व्हडे कुशालकायेन ह्या तुज्या पवित्र देव मंदिरांत एकठांय जाल्या. आमकां फावो न्हय आसतना लेखून जे सुवातेर आमी आसली ते सुवातेर धांवन मोगाच्या जेजू ह्या तुज्या शुभ वेळाक बागेली जावंक तुजें चोडा मोगाचें आमंत्रण तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुजे व्हड आभार मानता. जेजू आमी किरकोळ ओस्कोत आनी पातकी आमचे सोय जिवीत आमचे तुजे जोरशी घेवन आयल्या. दोनया तुजी मोजत आमी मागूंक आयल्या. आयच्या ह्या शुभ वेळाक आमचो विशय स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण स्वताचे वाटेन चलयतलो. हो मनांत दवरुया. बोव मोगाच्या जेजू देवाचो सोबत तूं मनशा रुपान तुवें जल्म घेतलोय आनी आमचे मोदें तुवें तिकाण केलें. आयज आमचे मोदें मनशा रुपान न्हय पूण एका बोव साद्या ओस्तीच्या रुपान हे वेदीचेर आसलोल्या पवित्र संस्कारान तूं आमचें मोदें आसाय म्हूण भावार्थान आमी सोत मानता. जेजू तुजें आसणें आमच्या काळजाक व्हड संतोश आनी समाधान दिता. ह्या तुज्या व्हडपणा मुखार आमचें किरकोळपण ओळखून घेवन आमी तुका काल्तिकायेन आमचो नमस्कार करता. जायते पावटी आमी भावार्थ आमच्या कोरण्यांनी जियोंक ना. आमच्यो कोरण्यो मोगाच्यो जावचे बोदलेक रागाच्यो आपलेपणाच्यो दुस्मानकायेच्यो आनी दुस्पोट घालपाच्यो जाल्यात. तर ह्या वेळार आमच्या हेर पातकाचो उगडास मनान हाडून जेजू मुखार काल्ती जावन आमच्या
पातकाचे बोगसणे मागुया. मोगाल जेजू, तुवें आमकां जोण एकल्याक फावो तितलें दिलां, पूण तोरी आसतना आमी दुसऱ्याची वस्तूंची आस करून निर्डुकायेन आनी आपलेपणान बरोवन दुसऱ्याच्यो वस्तू आमच्यो करून घेतल्यात. आमकां बोगोस सायबा. मोगाल जेजू, जायते पावटी आमी सोत नोको जावन दुसऱ्या कडल्यान अर्देंच आयकून खोबरो करून दुसऱ्याचेर आमी फॉर्मोण मारलां आनी तांचें जिवीत जोड केलां. आमकां बोगोस सायबा. मोगाल जेजू, तुवें दिल्ल्या जिविताक आमी मान आनी रेस्पेद दिवंक ना. विकाळीं वखदां घेवन सोरो पिवन कुडीचे सांधे पिड्यार करून उडयल्यात. आमकां बोगोस सायबा. आमच्या वावराच्या जाग्यार आमी प्रमाणीकपणान वावर करूंक ना. आळसाय केल्या, लॉन्स घेतल्या, फावो ते जबाबदारीन आमचें काम करूंक चुकल्या. आमकां बोगोस सायबा. धर्मदुतांचो इतिहास आवेसवोर 3 वळी 19 आमकां अशें मेळटा. म्हणटोच जिवीत बदलून तुमी देवा सोर्शी परतून येयात. हे पोरी तुमच्या पातकाचे बोगसणे तुमकां मेळटले. आमच्याच अंतस्करणाची आमी आतां चवकशी केल्या. आमचे अस्कोतायेन जायतीं आमी ल्हान व्हड पातकां आदारल्यान. ह्या वेळार जेजूची आमकां कृपा मागुया आनी नवीं मनशां जावंक वावरुया. आमी गीत गावुया. आयफो दोयाळ देवा. दोयाळ देवा काकलुटीच्या बोगोस बापा मोगाच्या बापूय मोडो हाडवाना भुरग्यांक तुज्या सोडनाका. हे जेजू हांव आकलूट मागता दितलोय म्हणपाक येता. सोर मोच्या पातकांक काटायता. आयच्या ती सोगली सांठा. हे जेजू हांव आकलूट मागता दितलोय म्हणपाक येता. सोर मोच्या पातकांक काटायता. आयच्या ती सोगली
मोगाल जेजू हो शुभ वेळ तुझ्या सांगाताक सारू आनी तुजो मोगाचो ताळो आयकूंक आमकां सगल्यांक खूब खुशालकाय आनी संतोश भोगता. तुका आमचे मोदें घेवपाक कितली म्हूण आमी सुवागी. जेजू तुजी सोबार बेसावां तुवें आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर इश्ट मित्राचेर आनी वावराचेर घालीत आसाय. आमच्या दुखींनी तुजो सांगात आमी सदांच अणभवलो. जेजू तूं जावन आसाय आमचे शांतीचे कडप आनी आमच्या सुखाचो सोमतीर. जेजू तूं आमची अस्कोताय मानून घेताय आनी नव्यान तुजे कृपेन तूं आमकां राखताय आनी सांबाळटाय. देखून ह्या तुज्या ओप्रिमीत मोगाक आमचो दिनवास. जेजूक वाकाणच्याक आमी गीत गावया. E14 वर्त्या देवाक. Dziwia Deva wakanta Soglia Kalasan Dinavasta Dziwia Deva wakanta Soglia Kalasan Dinavasta
दीन वास्ता जिव्या देवा वाकांता सगळ्या काळजान दीन वास्ता सूर्या जेसू उदेऊन आयलो ताचो प्रकाश आमचेर फागलो ताच्या नावान एकठांय जाऊया आमचे मोदें जेजू घेवया जिव्या देवाक वाकांता सगळ्या काळजान दीन वास्ता जिव्या देवाक वाकांता सगळ्या काळजान दीन वास्ता पवित्र आत्मो आमचेर देवलो काळजांत आमच्या रिखून रावलो सोतो शांती ताची देणी कातिकाये आमी घेवची जिव्या देवाक वाकांता सगळ्या काळजान दीन वास्ता जिव्या देवाक वाकांता सगळ्या काळजान दीन वास्ता देवाचे उतर आमचो भावार्थ गोड करता देवाच्या उतरा वरवीं आमी आमचें जिवीत बरे भाशेन जिवंक गोठाय दिता तर ह्या वेळार देवाच्या उतरा वरवीं जेजू आमकां कसलो संदेश दिवंक सोदता ते आमी चीत दिवन आयकुया सगळीं उबी रावया भागिवंत जोआवाचें शिवर्तमान 16 वळी 11 ते 15 देवाचो निर्णय कोण तो दाखयतलो कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर देवान कास्तीचे फॉर्मण मारला अजून जायत्यो वस्तू हांवें तुमकां सांगच्यो आसात पूण त्यो तुमच्यान आतां मनान घेवंक जायनात देवा संबंदी सोत उगडापे करता तो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण स्वताचे वाटेन चलयतलो कित्याक तो आपले पदरचें उलोवचो ना पूण जें कितें तो आयकता तें तो सांगतलो आनी घडचें आसा
तें सगळें तुमकां कळयतलो. तो म्हाका महिमा दितलो, कित्याक जें तो तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. जें बापाचें तें सगळें म्हजें. ह्या पासत हांवें अशें म्हणलां, जें तो तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. देवाचें उतर हें. देवाची बोड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराचेर थोडो वेळ आमी आतां नियाळ करुया. आयच्या वाचपांत जेजू पवित्र आत्म्याचें विशेश काम कितें तें स्पश्ट करता. तें म्हणल्यार आत्मो तांकां पूर्ण स्वताची वाटेन चलयतलो. जेजू तांच्या सांगाता आसलो तेन्ना शीस जेजू लागीं शिंकले. आतां तांकां पवित्र आत्मो शिकयतलो. त्याच पवित्र आत्म्याची शिकोवणेन शिसांनी जेजूचें पुनर्जिवनपण अणभवलें आनी मानून घेतलें. जेजूच्याच बळान शिसांनी जेजूचो भौशीक वावर पवित्र आत्म्याची सुचोवणे पोरमोणें परगटलो. आमी आमच्या जिवितांत जायते पावटी वाट चुकता. असल्या वेळार बरो रस्तो दाखोवंक एका मार्गदर्शकाची गरज. सत आनी फोट, बरें आनी वायट हाचे मदें अंतर करून बरें आनी सत विचून काडूंक गरज. जेजू भाशेन सदांच दुसऱ्यांक बरें करूंक, दुसऱ्यांची सेवा करूंक, दुसऱ्यां पासत मागूंक आनी पिडेवंतांक आदार दिवचो गरज. तशेंच वायटाचेर निशेध मारून स्वताचो रस्तो आपणावून जेजूचो पोरजोळ दुसऱ्यांच्या जिवितांत फांकोवंक गरज. पवित्र आत्म्याचो आमकां चलयता आनी क्रिस्ताचे वाटेन चलोवंक बळ दिता. त्या वरवीं आमचें जिवीत स्वताचें आनी मोगाचें जाता. अशे तरेन आमी जेजूची ओळख आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक दिवंक पावतल्यो आनी बापाची भुरगीं म्हूण दाखोळ करतल्यो. तर हेंच करूंक आमकां सगल्यांक पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. ह्या वेळार आमची नदर पवित्र संस्कारांत हाजीर आसलेल्या जेजूचेर आसूं दी. मातेवाचें शुभ वर्तमान 22 वर्सांत वळी साथ आमकां अशें मेळटा. मागात आनी तुमकां मेळटलें, सोदात आनी तुमकां गावतलें, दारार मारात आनी तुमकां दार उगडटलें. जेजू आमकां दर एकल्याक वळखता आनी ताचे मुखार कांयच लिपलोलें ना.
थोडो वेळ ओगी रावन आमच्यो जण एकल्याच्यो गरजो आमी जेजू लागीं ओगेपणी घालुया. आमच्यो गरजो आनी मागणी जेजू मुखार सगल्या विस्वासान आनी भावार्थान आमी घालुया आनी दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या पाप साहेबाक, बिस्म साहेबाक, यान्निकाक आनी जेजूच्या वावरान मिसळ जाल्ल्या भरपूर शाणेपण, देवाची कृपा आनी पवित्र आत्म्याचो उजवाड दिवं आनी ह्या वरवीं आपल्या हाताखाल आसलेले पोरशेक अदीक खोलायेन देवाचें उतर परगटूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जाबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या गोंयच्या सरकारान आपलेपण सोडून पोरशेचेर चिंतूंक भ्रश्टाचारा आड वावरूंक तांचें मन उजवाडाय म्हूण तांकां बापाचो आदार मागुया. जाबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या घराब्यान आनी समाजान मोगान, शांतीन आनी एकामेकाच्या हुस्क्यान भरलेलें जिवीत जियोंक आमकां बापाचें बळ आनी कृपा मागुया. जाबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या आवय बापायनी भुरग्यांचे गूण मानून घेवंक तांकां बरे भाशेन समजूंक तांकां मोगान शिकोवंक आनी क्रिस्ती तत्वांचेर अदीक मोल दिवंक तांकां वाडूंक आदार दिल्यार पुरो म्हूण बापाचो आदार आनी सुफुर्ती मागुया. जाबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या जण एकल्याच्या जिवितान आमी जेजूक अणभवूंक आमचें जिवीत न्हवसरूंक आनी दुसऱ्यांक आनी जेजूचें आसणें जावंक आमकां कृपा आनी बळ बापा लागीं मागुया. जाबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. सगळीं दिमी घालुया आनी आमची सगल्याची मागणी एक करून जेजून शिकयले मागणे सांगातान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.